सर, काजू फेस्टिवल जाले, आज मँगो फेस्टिवल कशें चालू जालेलें आहा, कशें पळयता तुमी? मँगो फेस्टिवल पळय आसा आमी वर्साक करतात आनी आमी मँगोचे आसा पळय आमी ताका चड हें दिलां, प्रोत्साहन दिलां. आंबे जावं बाकीचे जे आसा फ्रूट आसा पळय ताका आमी दिलां. आनी आंबे जे आसा आमचे गोंयचे आंबे, हे गोंयचे आंबे जे आसा आमगेले एकदम बरे. आनी थोडे लोक खाता ताका शुगर पासून वाडना. खुद हांव खाता, म्हाका शुगर वाडना. हांव दिसाचो सकाळचो एक खाता, सकाळी आनी दनपार जेवण जाता एक खाता. आयज खाल्यार 2 खाल्यार आयज, पूण म्हाका शुगर वाडना. म्हणजे आंबे बरे, शुगर बरे, म्हणजे लोकांनी खावचे. पूण मला हे तुमी शुगर टेस्ट करचे आनी खावचे बरे, हेल्थाक एकदम बरे. आनी हे जे आंबे आसा आमी कितले वर्सांच आमी हें करता की आंबे, माड आनी वेगवेगळे तरेची झाडां आमचे शेतकरी हे खात्याचे आसा ते हें करता, लोकांक दिता, फ्री दिता आमी लोकांक. आनी त्याच बरोबर फॉरेस्टूय दिता. पूण आमचे आमी दिता कावते, बरे आमी कावते दितात, बरे आमी झाडां दितात, आंब्याची वेगवेगळे तरेची झाडां दितात. जावं जी आमची गोंयांत जी आसा पळय म्हणजे बेण्णां, बाकीची कसली जी आसा बोरीची आनी सगळे तरेची आमी दितात. म्हणटकच तुमकां इतले सगळे गोंयांत झाडां दिसता सगळीं. म्हणजे झाडां जी आसा पळय आमकां जाय, गरज आसा. आनी आमकां आंबे जे आसा आमकां सांबाळून दवरपाक जाय. आनी आंबे आमचे फुडले जे आसा जनरेशन ती उरतले, भुरग्यां फुडले जनरेशन उरतले, ते भुरग्यांक आमी खावपा आंबे तुमी सगळ्यात आंबे एक खायात आनी मागीर म्हाका सांगा शुगर वाडटा काय ना. शुगर वाडपा ना. जशें काजू फेस्टिवलाक तुमी सांगले काजूचे इल्ले ड्रिंक घेतकूच मातशें पयलींचे काळान आंबे खावपा जाय. तशें आतां आंबे खावपा जेवण नंतर आंबे खायात, शुगर देंवतली. सकाळची खायात, रातचे मातशी पळय नाका, कित्याक न्हिदले कडेन तूं चक्कर तुगे देंवची, तूं थंय थंड तूं सांबाळून. दनपारची खायात, सकाळची खायात. सर, मानकुराद मानकुराद बेस्ट. मानकुराद आफोन्स आसा, आमचे वेगवेगळे तरेचे आंबे आहा. तुमचो फेवरेट आंबो खंयचो? आंबो हे मानकुराद. हय, आनी आफोन्स ते येता पळय थोडे रत्नागिरीचे येता, आमचे आसा पळय वेगळे तरेचे हांगाय आसा. आनी थंय हय, आनी बाकीचे पळय आसा आंबे कितें आसा वेगळे तरेचे आसा, पळोवन आसा. आनी कितें आसा हे आमी प्रयत्न केले, आमच्या डिपार्टमेंटान प्रयत्न केल्यात. डायरेक्टरान कितलीशीं म्हाका दिसता लाखांनी झाडां लायिल्लीं आसतलीं इतल्या वर्सांत. आमी गोंयांत पळयात वयते झाडां दिसतात, ताका लागून लोक सुद्दां मारतात, कोण आंबे मारतात, कोण आनी कितें मारतात. तर पूण आमी ते चालू एक माळ आंबे म्हणल्यार तांकां चड आनी लावपाक लायता आमी चड जावचें म्हणून. आंब्याचें आमी हें करतात. आनी आमचो गोंयचो आंबो जे आतां ट्युरिस्ट येतात तेणी खावचो. ट्युरिस्टांचो भायर धाडचे, विमानान भायर धाडचे, आंबे धाडचे, आनी खंय धाडचे. आंबे एकदम बरे मानकुराद. आमचे कडेन तितले आहा आंबे सर? आमचे कडेन तितले आहा एक्सपोर्ट करपाक झाडां? आंबे आंबे रे आमचे कडेन म्हाका तूं खबर आहा कितें आहा तें सगळें झाडांचें खबर ना म्हाका. तूं खबर आहा कितें 5,000 हेक्टर आंब्याची झाडां आसा. आनी तेजें कितलें प्रोटेक्शन येता तें सिजनल जे कोणाचे रोयल्ले आसा ते मालकाकूच खबर आसता. सर, आमी आतां पळयलां हांगा की आंब्याच्या हितूनसून वेगवेगळे पदार्थ केलेले आनी बरें प्रदर्शन घडोवन येयल्ले आहा, जशें की लोणचे, मागीर बिबिंका केला. सगळे कामां लोणचें बरें जाता, मागीर तुका ज्यूस जाता. आनी ते पळय मँगो ज्यूस म्हणजे पिता पळय, मँगो ज्यूसूय जाता. टीव्हीचेर सदां पळयना तुमी एड येता पळय मँगो ज्यूस पिवचो म्हणून, ते आमचे मँगो बरे बेस्ट ज्यूस करपाक बरें. लोणचें तर आमगे परंपरा आसा, चालू आसा. आमची घरांत प्रत्येकाच्या घरांत लोणचें आसतलेंच. आनी आमचे गोंयांत खुबशी बायलो लोणचें करतात, पापड करतात, आनी कितें सगळे तरेचे वेगळे. सर, आंब्याची झाडां आहा गोंयांत? आं कितें आंब्याची झाडां आहा, द मँगो ट्रीज आर देर इन गोवा रायट नाव? हय खूब तरी कट जाला न्ही सर? आं कितें तरी कट जाला न्ही? अरे बाबा, लाखांनी झाडां असल्यार एक कोणें 2-3 झाडां मारली म्हणून आमची कमी जाता. आमचे वर्सां चालू लायता आमी, एवरी इयर आमी दितात. प्रत्येक वेळार लोक आमी फुकट आंब्याची झाडां दितात, फुकट माडाची हे दितात कावते, आनी वेगळी झाडां दितात. प्रत्येक वर्सा आमी झाडां दितात लाखांनी रुपयांनी. कितें घेता आमी आतां जुनाक आतां दितले टार्गेट 1,00,000 सुमार आमी झाडां दितात. म्हणजे आतां प्रत्येक वर्सा पळय इतली झाडां लागलेली आसा. पूण तुका वयर ते झाडां दिसता पळय
सगळं झाडां प्रोटेक्ट करता आमी आनी लोकूय बी लोकांचे हें जाल्लें आसा लोकूय खुबशे लोक झाडां जीं आसा प्रोटेक्ट करता कोणें कितें मारल्यार वचून लोक ते मारपा दिना सर हे खेपो तुमी हे बरे कार्यक्रम घडोवन हाडले काजू फेस्टिवल हाडलो आतां हो आंब्याचो हाडलो आनी आतां पावसान झाडांय रोवपाचे फुडें सरतले म्हणजे ज्या प्रमाणे 30 वर्सांनी हे खेपो गरमी चड वाडलेली आहा त्या खातीर लोकांक तूं कितें सांगूंक सोदता झाडां बद्दल झाडां लायात गरमी जर कमी जातली आमकां झाडां जाय जमीन तापोवन दिवपा जायना जर जमीन हें झाडां लागिल्लें आसत तर जमीन जी आसा ती सावळेपणां उरता ही झाडांचे पोंदा जमीन उरता थंड उरता सर मानकुराचे प्रोडक्शन कमी कसलें? मानकुराचे प्रोडक्शन कमी ना पळय कितें आसा एक वर्स मातशी सकयल वयर जाता पावस पडलो कमी जास्त वारें ते सगळें त्या प्रमाणे जाता फक्त आंबे जावं बाकीचे सगळे तरेचे आतां भितर पळयलें मरे तुवें आंब्याचें हांव पावूंक ना भितर तुवें पळोवन येयलें पळोवन येयले टेस्ट केलें इतली लाखांनी झाडां दिता दर वर्सा पावसाळ्याच्या टायमार त्यातली कितली जगता कितली उरता पळय आयकय अशें कोण तरी म्हाका सांगलें की आमी माडाची झाडां दितात आनी ते हे व्हरता म्हणटा थोडे लोक घेता म्हणटा आनी बारांनी व्हरून दिता आनी तेजी सोरो दिता बरें आसा म्हणलें पूण तो बारवालो पळय ताका हे दिता सोरो दिता तो फोर्स दितलो माड घेता आनी आपल्या भाटारून रोयता आमकां कितें सरकाराचें कितें आसा आमकां झाडां जाली म्हणटा जाली ते बेबल्यान न्हू की बारवाल्यान न्हू बराबर सारकें झाडां जावपा जाय बरें सर थँक्यू बरें